Welcome back to Inqua News. Vasco taxi operators met MLA Krishna Salkar and MMC chairperson Girish Borkar demanding inclusion in cruise terminal operations and action against illegal bus pickups. They issued a 15-day ultimatum threatening protest. Salkar assured escalation to Chief Minister and RTO action on the renter bike parking. Borkar confirmed a new taxi stand site and upcoming meeting. जे वास्कोकार आहा त्यांचे टॅक्सीज आसात आणि टॅक्सीज आम्ही पयलीं कितें करताले हॉटेलाच्या भायरूच आमी लायताले कळ्ळें न्हू आणि हॉटेलांचे गेस्ट येताले म्हणजे कशे दाबोली देंवताले ते हॉटेलांत वयताले रावताले ते आमकां कॉल येतालो ते आमी ड्रॉप करताले येताले आतां कितें जाला मोपा एअरपोर्ट जाला सो आमकां व्हडलो इम्पॅक्ट पडटा म्हणजे कशें आतां दाबोलीसून आमकां भाडी येत ना म्हणजे हॉटेलासून येत ना सो आतां आमकां कितें आहा एक रेल्वे स्टेशन आसा की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कशें रेल्वे स्टेशनाचेर वचून आमी थंयसर ते गेस्ट जे रेल्वेसून देंवता ते आमी घेवन वयतले पूण हातूंत प्रॉब्लम कितें जाला बस आहा बस येता बस रावता आनी बसूच ते भाडे करता भाडे म्हटल्यार एकदम सवाय भितर म्हणजे 150 रुपयान बी अशें भाडे करतात आनी ते वयतात कळ्ळें न्हू तर 150 रुपयान ते गेले जाल्यार आमी टॅक्सीवाले कितल्या रुपयान वचपाचे तेंची बस 150 करून ती व्हडली बस भरून तेंचो तो व्हडलो एक अमावंट जाता पण ते भाडे मारतात तो एक आमकां स्टॉप करपाक जाय कशें करून ना जाल्यार तुमी भाडे मारता जाल्यार तुमचो एक बरो स्टँडर्ड रेट धरा कळ्ळें न्हू आनी तुमी भाडे मारा ना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले आनी सेकंड थिंग म्हणटा ते कशें व्हडलो आमकां तो प्रॉब्लम आहा तो टर्मिनलाचो टर्मिनल आतां ज्यो बोटी येता ते बोटीचेर आमचे वास्कोकार थोडे जण टॅक्सीवाले आहा ते वचना थंयसर भाडे मारपाक कित्याक थंयसर दादागिरी मातशी चड चल्लेली आसा ती आमकां नाका आमकां कशें आहा म्हटल्यार आमचो प्रेसिडेंट ही जेन्ना सगळें जाल्लें जाल्यार प्रेसिडेंट आमचो तेन्ना थंय गेलो भाडे मारपाक जाल्यार प्रेसिडेंटाकूच भाडे दिना ताका दादागिरी करता आनी ते हें करता तशें ते आमकां स्टॉप जाल्लेले जाय सारकें क्यू सिस्टम सारकें सिस्टमॅटीक आनी मेन म्हणटा ते कशें आतां तुमचो युनियन आहा त्या युनियनान आमचे बी वास्कोचे एक 5 जाण आसूंक जाय युनियनान मेंबर्स आमचे भितरले 5 जाण म्हणजे कशें ते स्मुथली चलपाक जाय एक नांव पिड्यार जावपाक जायना की आतां जो सोर्स ऑफ इन्कम आहा तो आमकां बोटीचेर वता आमी जे म्हटल्यार भायले न्हू म्हटल्यार कशें कलंगूट बागा अंजुना या आनी खंयसरले थंयसून येवन आमी हयसर भाडे मारना आमी वास्कोच रावन आमी वास्कोचेच भाडे मेळना जाल्यार आमकां कशें मेळटलें हांव थँक्यू म्हणटा दाजीबाई पासून एमएलए आमकां मेळपाक नशीब जाय तेणी आयज डायरेक्टली सांगलां आमच्या येवन इंट्रुशन म्हटल्यार हयसर येवन रावला आमच्या वांगडा आमच्या येवन रावन तेणी आमकां सपोर्ट केला म्हणपाक लागला आमी हांव आहा तुज्या वांगडा तुका कसलो सपोर्ट जाय तो आमकां सांग आमी करता हांव खरेंच म्हटल्यार एकदम काळजांतल्यान म्हणटा आमकां दाजीबाईक आमकां म्हटल्यार थँक्यू व्हेरी मच असोच आमकां एमएलए जाय आमी सदांच दाजीबाई वांगडा आसतले आमचे जे टॅक्सीवाले आहा आमचे जो युनियन आहा तो युनियन सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो आमकां तूं फक्त आमकां एक बरो एक सपोर्ट दी आमच्या थोड्या त्या धमकी बीन दितात तरी म्हणून आमी दाजीबाई कडेन येयला आनी ताका हो आमचो प्रॉब्लम कितें आसता ताका सांगपाक आनी हेजे पयलीं बीन तेणें आमचो प्रॉब्लम आयकून घेतला आनी तेणें पार्लमेंटाक उलयला. हांव दीपक नायक साईबाबा टॅक्सी असोसिएशन मेंबर आमकां एक बसी खातीर न्हू व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लेलो आसा सदांच बसी येता आनी थंय 150 रुपया 100 रुपयान भाडी व्हरता आनी आमी तांकां पळयता आमकां थंयसर कांयच बिजनेस मेळना आमी सकाळीं फुडें येता पूण आमकां बिजनेस कांयच मेळना थंयसर ते 4-5 बसी येता आनी सगळे बसी भरून व्हरता जर तर तेंची बस भरना जाल्यार ते धाकट्या बसीन घालतात पॅसेंजराक आनी ती बस व्हरता आमी तांकां पळोवपाक हेज्या पयलीं आमी सरा कडेन प्रॉब्लम घेवन गेल्लेलो सरान आमकां हेल्प केल्लेले तेन्ना पुलीस सुद्दां येवन थंयसर कॉम्प्रमायज केले ते 8 दीस बसी बंद जाल्लेल्यो पूण ते परत आयकना आसा तशें परत तेंच्यांनी चालू केल्या. बसी ज्यो आसता त्यो प्रायवेट कॅरेज आसता पळय त्यो बसी आहा पळय त्यो 150 रुपया 100 रुपया करून ते आपले पॅसेंजर व्हरता जांकां परमिटूच ना आमी 2-4 फावटी तरी आपल्या RTO ऑफिसांत वचून येयले पोलिटिशियनांनी दिलेली फाटली 2 वर्सां पयलीं मागीर आमी दाजी साहेबाकूच मेळून येयले तेणें सांगलें की आपूण उलयता म्हणून आनी तो पावसाळी अधिवेशनाक एसेंब्लीन उलयले आनी चीफ मिनिस्टर साहेबान आमकां सांगलें की तुमचे ते प्रॉब्लम आतां आपूण सॉर्ट आउट करता म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें. फाटीं पसून तुमी पळयलां आसतलें हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की आमी क्रूज टर्मिनलाचेर चड भर दिवपाक जाय कित्याक थंय रेवेन्यूय आमकां बरो येवंक शकता टुरिजमूय बरें येवंक शकता आनी आमची मुरगांव तालुका परत एकदां रिवायव जावंक शकता आनी त्या खातीर थंय क्रूज टर्मिनला कडेन बिजनेस सगळ्यांक इक्वली मेळप हें खूब गरजेचें आसा. लास्ट टायम जेन्ना आयिल्ले तेन्ना ताणें सांगलें तशें 2 दीस तांचें सारकें केलें आनी मागीर परत सेम स्टोरी आज थंय क्यू सिस्टम ना आज थंय कोणूय येता कोणूय बिजनेस करता आनी ह्या लोकांनी वचप तरी खंय ह्या लोकांनी तांचीय पोटां आसा बोर्डांची तांचीय फॅमिली आसा तांचीय भुरगीं शिकपा वता तांकांय कपडे दिवपा जाय
तांची मिस्टेक म्हणना. सो त्या खातीर हे दोनूय विशय घेवन कित्याक हो सिरियस मॅटर आसा. आज 2 बोटी आसा, फाल्यां 20 बोटी येतल्यो. 20 बोटी आयले जातलें कितें? हे सगळ्यांकूच बिझनेस मेळटलो. आनी त्या खातीर आतां सोडून सपोज तुमी स्ट्रीमलायन केलें, क्यू सिस्टम केली आनी सगळे एका जाग्यार घाले जाल्यार फुडें झगड्यो जावपाना. आज आमी फक्त आमंत्रण कितें दिता, फुडले मोठे जेन्ना बिझनेस येतलो तेन्ना आनी चड झगड्यो जातल्यो. त्या परस आजूच सपोज स्ट्रीमलायन केलें जाल्यार चड. हांव तिनूय MLA कडेनूय रिक्वेस्ट करतलो, संकल्पा कडेन रिक्वेस्ट करतलो, मोविनाय कडेन रिक्वेस्ट करतलो आनी आमी जाल्यार तिगूय जाण वचून हाका मेळटले. कितें सगळे कडले लोक आसा, हे दाबोलेचे लोक आसा, सड्यावयले लोक आसा, वास्कोचे लोक आसा. सो म्हाका दिसता ही आमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. ती आमी झगड्यांनी वाया घालपाक ना. आज 2 क्रूज येतात, फाल्यां 50 क्रूज येतल्यो, 20 क्रूज येतल्यो, 10 क्रूज येतलो, व्हडलो बिझनेस जातलो. तेन्ना हें सपोज स्ट्रीमलायन केलें आनी वेवस्थीत केलें जाल्यार सगळ्यांक बिझनेस मेळूंक शकता. आमकां कोणाकूच दुखोवपाची गरज पडपाना. त्या खातीर हांव हे दोनूय विशय करून हांव ऑनरेबल CMाक मेळटलो.